आज आम्ही वास्कोन आसा आणि वास्कोन तुमकां खबर आसा हो जो ग्राउंड तयार केला हांगासर पार्किंगेक लागून, कित्याक खुबश्यो व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो बी येता, तांकां पार्किंग बिर्किंग ना आसल्या कारणान हांगासर एक हे अशें आसा. आनी पळया तुमी ह्यो सगळ्यो गाडयो अश्यो दवरलेल्यो आसा. आनी सप्तका वेळार न्ही हांगासर न्ही ते जॉयंट व्हील म्हणटा पळय न्हू तेंचे हांगासर कार्यक्रम चलता. कारण आसा ताका कित्याक लागून जाल्यार हेतून वास्कोच्या भितूर बोवाळ चड जाता आनी लोकांक त्रास जाता, लोकांनी कंप्लेन केली आनी हेकाच लागून एक सुशेगाद सायडीक अशें सप्तकाचो एक बरो कार्यक्रम म्हणून कितले तरी वर्सां तो एकटो मनीस आसा मडगांवचो तोच हांगासर तो बिजनेस करता आनी ताकाच परत परत दिता. कित्याक तेजे प्रत्येक कामान न्हू इन्शुरंस बिन्शुरंस सगळ्या बाबतीन तेजे पेपर परफेक्ट आसता आनी हाका लागून कितली तरी वर्सां जेन्ना हांव सुद्दां कॉन्सुलर म्हणून आसलेलें तेन्ना पासून हीं कामां अशीं हें जातालीं. आनी आतां हें हांगासर अशें सगळें हें दाखयलां तुमकां आमी. कारण आसा ताका की हे हांगासर सगळें एकाच गांवां भायर दवरता आसतना आनी एक कितें तरी मदीं खंय गडबड जाल्ली आसा दाखयता तुमकां आमी. हें मुन्सिपाल्टीचें गार्डन तुमी पळयात हें गार्डन आनी हांगासर न्ही ते जॉयंट व्हील पळय आसा ते मेरी गो राउंड मागीर झुला हे सगळे न्ही हांगा बसताले. आनी हाकाच लागून न्ही खुबश्या वेळार न्ही हे सिटीच्या लोकांनी न्हू कंप्लेन केली आनी मुन्सिपाल्टीकूय दिसले की हे हांगासरली गडबड जे आसा आनी ताका लागून ते मशीन ऑन करता पळय तेन्ना सगळ्या लोकांक त्रास जाता, ताका लागून लोकांची कंप्लेनूय आसा म्हणून कॉन्सुलान एक डिसिजन घेतले वास्को मुरमगांव मुन्सिपाल्टीन की हेका आमी व्हरोन थंय त्या सायडीन एका सायडीक दवरचे म्हणून ते बेलाबाई ते शेतान सगळी जमीन बिमीन भरलेली आसा पळय थंय व्हरोन तांकां दवरले. आनी आमच्या सप्तकाचे 7 दीस ते सप्तकाच्या 7 दिसान तुमकां खबर आसा हायकोर्टाची ऑर्डर घेवपी आमची सवेरा सवेरानूच ती हायकोर्टाची ऑर्डर घेतलेली लोकांक लागून की लोकांक हांगा सप्तकाक 4 दीस दुकानां घालूंक मेळचें म्हणून कोर्टान हे 7 दिसांची म्हणजे सप्तक म्हणजे 7 दीस अशें मानलेलें आसा. आनी हेकाच लागून ही म्हाजी ऑर्डर आमी दिल्ली आसा सवेराक हायकोर्टान आनी ताका लागून 7 दिसांच्या उपरांत आनी इफ चीफ ऑफिसर आनी कॉन्सुलर चेअरपर्सन हांकां जर जाय जाल्यार ते एक्सटेंशन करपाक जाता अशें त्या ऑर्डरीची उद्देश आहा. आतां तुमी हांगासरले हे काडले आनी तुमी थंय व्हेले आतां अचानक आमकां कळ्ळें की तुमी आनी खंय तरी मुन्सिपाल्टीचे जाग दुसरे कडेन अशेंच कोण तरी म्हणजे जे मेरी गो राउंड हे ते झुला बिला सगळे पळय घालता जॉयंट हे करपाक त्या घालतात पळय ताका लागून आतां आनी एकटो कोण तरी उत्पन्न जाला खंय आनी ताका पयशे खावपाक लागून काय मस्तेच दादागिरी करपाक लागून या खंय तरी एक्स्ट्रा पयशे मेळपाक जाय म्हणून काय कितें कॉन्सुल डिसिजन घेतात आनी ताका तो जागो दिता अशें म्हणून आमकां दिसता. चला तुमकां तोय जागो दाखयता. हे पळयलां तुमी आतां ते जॉयंट व्हील पळय आसा मेरी गो राउंड झुला बिला पळय आसा ते खंय ह्या जाग्यार हाडपाचे आसा अशें म्हणून आमकां कोणें तरी अशें कळयलां की ह्या जाग्यार हांव म्हजें म्हणणें अशें आसा आमी कॉन्सुलर आसले सिटीन लोकांक जर त्रास जाता जायत जाल्यार अश्यो गजाली हांगा जर बरो कितें तरी प्रोजेक्ट हाडात जाल्यार दुसरें कितें तरी करा तें तुमकां 1-8 दिसांक 10 दिसांक लागून हांगा दवरून लोकांक हे सगळ्या बिल्डिंगेच्या लोकांक सगळ्यांक त्रास करून आनी लोकांचें ऑब्जेक्शन घेवपाक कित्याक जाय आमच्यो मागण्यो आसा आमच्यो मागण्यो. आनी ही जागा खंय आसा तुका खबर आहा HP ऑफीस भागादायर आसा पळय गोवा भागादायर हांगा भागादायचे हे आसा थंयसरूच हे तेज्या फुडल्यानूच ही जागा आसा. अशा जाग्यार सिटीन हाडपाचें गरज अशी ना कोणाक तरी पयसो मेळटा म्हणून कितेंय करचें न्हू कॉन्सुलरान अशें आमचें रिक्वेस्ट आसा. मुन्सिपाल्टी खरें म्हणत जाल्यार ह्या जॉयंट व्हिलाक लागून बरो इन्कम आसता. ऑलरेडी जो मनीस सदां वर्सा वर्सान हें करता तेजे कडसून इन्कम आसा आनी म्हणुनूच हो दुसरो घालूंक सोदता काय कितें असो क्वेश्चन म्हाका आमचे चीफ ऑफिसराक जशें चेअरपर्सनांनी कॉन्सुलाक आमचें रिक्वेस्ट आसा हांगा वास्कोच्या सिटीन ही गडबड नाका आनी हो आवाज नाका कोणाक तरी खंय तरी हें घालपाक हांगा दिवचें न्हू आनी दुसरो हें करपाक गरज ना. रिक्वेस्ट आमकां तुमकां परत सप्तका दिसांनी गोंयभराक लोकांक हांव विनंती करतां की आमच्या सप्तकाक तुमी येवचे आनी बरो आमच्या दामबाबाचो आशिर्वाद घेवचो आनी सगळ्यांक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून मागता हांव. कित्याक दामबाबाचो सदांच आमकां आशिर्वाद आहा कितें वायट आहा तें नश्ट पयस करपाक आमच्या दामबाबान सदांच आमकां तेंको दिला आनी बरे भशेन आसा. हांव मागतां गोंयकारां कडेन की तुमी सगळ्या जाणांक सप्तकाक येया कॉन्सुलाक
सगळ्या कॉन्सुलरांक आणि चीफ ऑफिसरांक आणि स्टाफांक कॉन्सुलरच्या सगळ्यांक मागता की बरे डिसिजन घ्या आणि बरे काम करा, जेणेकरून आमकां वास्कोन किती तरी आम्ही बरे केले असे जाऊंक जाय. म्हजो कोणाचेर द्वेष ना कोणाचेर येना, फक्त इतले की एक घातलेले असताना दुसरे घालचे न्हू. आमकां हे जस्ट कळलेले असा की तुम्ही असे किती करपाचे असा, म्हणूनच हांवें हो व्हिडिओ केला. रागार जावपाचे न्हू, देव बरे करू तुमकां सगळ्यांक.